सुसेगाद दनपार आयकोप्याक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयतां. आज अब्रिलाची 30 तारीख. एका फाट एक कांय दिसां आदीं बायणा वास्को हांगा मुसलमान आनी हिंदू भावां मदें केस्तांवां. ताच्या उपरांत गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें गोंयकारांक शिटकावणी दिली धर्माच्या कन्वर्जना बाबतींत. आनी आतां हो हिंदू राष्ट्रीय आघाडीचो सुभाष वेलिंगकर हाणें एक विचित्र भाशेचो वादविवाद सुरू केला. वादविवाद कोणाचो? गोंयचो सायब बागयोन सान फ्रांसीस शावेराचो. आयकात तो कितें सांगता तें. हांगा फ्रांसीस झेवियर हो जेजुईट पाद्री जो आसा ताका संतपद बहाल केलां चर्चीन. पण झेवियर गोंयचो सायब अशें म्हणून वर्तमानपत्रां सुद्धा बरयतात. मराठी वर्तमानपत्रां बरयतात, कोंकणी वर्तमानपत्रां बरयतात, इंग्लीश वर्तमानपत्रां तर बरयतात. आता गोंयचो सायब जो आसा ताजेर हांव वतां. फ्रांसीस झेवियर गोंयचो सायब आसूंकूच शकना. दोन गोष्टींनी आसूंक शकना. एक नॅशनलिस्ट पॉयंट ऑफ व्ह्यू, राष्ट्रीयत्वाच्या निकशा वयल्यान, आणि दुसरो मानवतेच्या निकशा वयल्यान तो गोंयचो सायब आसूंक शकना. आणि आमी मागणी करता ताका आतां हाच्या फुडें जाणून घे इतिहास आनी ताका गोंयचो सायब म्हणू नाकात म्हणून. गोंयांत न्हय पूण सबंद जगांत बागयोन सान फ्रांसीस शावेराका लोक मानतात. जावं ते आमचे हिंदू भाव जावं ना मुसलमान ना खंयच्याय दुसऱ्या धर्माचो लोक बागयोन सान फ्रांसीस शावेराका मानतात. आनी हजारांनी लोक गोंयांत ओल्ड गोवा बजिलिका ऑफ बॉम जिजस हांगा बागयोन सान फ्रांसीस शावेर हाच्या पांयाशी येतात. तर जेन्ना असलो एक वाद विवाद सुरू जाता, आमी विचारले गोंयचो विद्वान आनी गोंय भक्त ब्लेज फर्नांडीस हाच्या लागीं ह्या सुभाष वेलिंगकर हाका जबाब दिवपाक. ही सान फ्रांसीस शावेराचे आब्रू नांवाचे वाद विवाद गजाल मुद्दम उत्पन्न केल्याशी दिसता. ही गजाल फोट मनोहर राय सरदेसाय, टी.बी. कोना, प्रियोलकर, पिसुर्लेकर हांची ही व्हडली नांवां घेवन लोकांक फटोवपाचें न्हय. पुर्तुगेज विजऱ्यान आपलो राज्य दांडो सान फ्रांसीस शावेराचे कुडी लागीं दवरलो. ही खरी खबर. पूण गोंयचो सायब हें आब्रू नांव दिलें न्हय पुर्तुगेज शासांनी, पाद्रींनी ओ बूट साकेपर कोडप्यांनी, पूण सगळ्या सामान्य लोकांनी. सामान्य लोक, कॉमन मॅन, आयज पर्यंत सान फ्रांसीस शावेराक आब्रू मान दितात. जरी तर पुर्तुगेज शासन ओ पाद्रींनी हें आब्रूमान नांव दिलोलें जाल्यार तें पुर्तुगेज भाशेन आसपाचें, कोंकणीन न्हय. दुसरे सुवातेर असलें आब्रूमान नांव पुर्तुगेज भाशेन ना. खरेपणीन कोंकणीन सोडून खंयच्याच भाशेन ना. सगळ्या धर्माचो लोक सान फ्रांसीस शावेराक मानता. सान फ्रांसीस शावेराचें श्राद्ध नांव इबाडून लोकांक उंचाबोळायन घालूंक जायना. हें गोंयचे आनी देशाची संवस्कार पिड्यार करता. गोंयची शांती आनी संवस्काचे लोकांनी असल्या उतरांचेर फर्मोण दिवंक जाय आनी त्या बदलेक गोंयकारांचो एकवट आनी उदरगतीचेर मौन दवरपाक जाय. गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्ट हाणें गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री प्रताप सिंग राणे हाका लायफ टायम कॅबिनेट पदवी ना दिवची म्हूण एक पिटिशन एडमीट केला. गोंयच्या विधानसभेच्या एलिसांवाचे आदीं बीजेपी सरकारान प्रताप सिंग राणे हाका हो लायफ टायम कॅबिनेट स्टेटस फावो केल्लो. ह्या बाबतींत एडवोकेट आयरिस रॉड्रिगीज हाणें गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्ट हाच्या मुखार एक पिटिशन फायल केल्लें. 8 एलिसांवां सेगीत प्रताप सिंग राणे काँग्रेस पक्षाचो आमदार म्हूण गोंयच्या विधानसभेन निवडून आयिल्लो. पूण गेल्ल्या विधानसभेच्या एलिसांवांत ताणें भाग घेतलो ना. पूण ताची सून दिव्या राणे हाणें बीजेपीच्या टिकेटीचेर एलिसांवां लढली आनी ते जिखून आयले. एडवोकेट आयरिस रॉड्रिगीज हाणें कोर्टाच्या मुखार दवरलें की गोंयच्या सरकारान हे लायफ टायम कॅबिनेट पदवी दिवचे पयलीं सरकारी दुडवांची परवानगी घेतली ना म्हूण. हांवें हायकोर्टाक सांगलेलें आसा की हे लायफ टायम कॅबिनेट स्टेटस आमी केन्नाच आयकूंक ना, इंडियेक तरी केन्नाच जावंक ना. आनी हें गोंयांत फर्स्ट टायम जालां. आनी गोंयचो सरकार प्रताप सिंग राणेक आतां 18 स्टाफ दितले आनी हेजो खर्च सुमार
1.5 कोटी जातलो वर्साक फक्त 18 कामगारांचे स्टाफ तेजे आख्खे सेक्रेटरी, टायपिस्ट, ड्रायव्हर आनी सगळे. त्या शिवाय तेका अकोमोडेशन आसतलें, तेका गाडी आसतली आनी तेका हुंय इंडिये भितर भोंवपाक सगळें फ्री आसतलें. हें सगळें टॅक्स पेयरांक खूब म्हारग पडटलें. ह्या खातीर हांवें हो आख्खो विशय हायकोर्टा कडेन मागलेलो आसा की हें कायदे प्रमाणे बसना. कित्याक कायदे प्रमाणे गोंयांत फकत 12 मंत्री आसूंक शकता आनी हो आतां प्रताप सिंग राणे जावन आसा 13वो मंत्री गोंयचो. जेन्ना गोंयच्या सरकाराक आपले ओल्ड एज पेन्शन दिवंक मेळना 2-2 हजाराचे म्हयन्याक लोकांक, येदो व्हडलो खर्च प्रताप सिंग राणेक पोसपाक हो सरकार करूंक शकना. हांवें हो आख्खो विशय इन टोटल मांडलेलो आसा हायकोर्टा कडेन आनी आतां हायकोर्ट कितें डिसायड करता तें आमी 2 तारखेर पळोवया. तुमकां याद आसतली की होच प्रताप सिंग राणे म्हणपी की गोंयकार गोंयांत सोडून वयता भायल्या गांवांत टॉयलेट धुवपाक. हांव प्रताप सिंग राणेक सांगूंक शकता की गोंयकार भायर वयता पूण ऑर्राद ऑनेस्टली काम करता. तेजे भाशेन सरकाराक आपल्याक पोसूंक लायना. आतां 18 स्टाफ दिता गोंयचो सरकार ह्या प्रताप सिंग राणेक. हें बिलकूल कोणाकूच मान्य ना आनी हें कायद्यान बसना म्हणून हांवें हायकोर्टान मांडलेलें आसा. एप्रिल आनी मायच्या म्हयन्यांत काजूची फेणी आनी उराक गोंयकारांक तशें आमचे सारके भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांक चड आवडीची. पूण डिसेंबराच्या म्हयन्यांत दव पडलेल्या कारणान आनी हालींच्या म्हयन्यांनी जेन्ना पावस पडलो ह्या वर्साक काजूची पीक सारकी जावना आनी हाकाच लागून ह्या वर्साक काजूचो फेणी आनी उराक मेळपाक कठीण जावपाची शक्यताय आसा. खबर मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे ह्या वर्साक काजूचो फेणी आनी उराक हाचें प्रोडक्शन 50% उणें जावपाची शक्यताय आसा. हाची आनी म्हायती आमकां गोंयच्या मदम रोजा डिस्टिलरी हाच्या अधिकाऱ्यांनी आमकां दिली. तुमकां सगळ्यांका जाणा जावन आसा की जगाचें तापमान वाडत चालू आसा. ह्या वाडत्या तापमाना खातीर जेन्ना आयत्या टायमार पावस पडटा तेन्ना आमकां खूब त्रास जाता. ह्या पावसाचो आमकां गोंयकारांक चडसो त्रास जाता म्हणजे तो गरमेच्या दिसांनी. तुमकां खबर आसा की गरमेच्या दिसांनी आमचें काजूचें पीक लागता. जेन्ना हो पावस काजूच्या झाडाच्या फुलांचेर पडटा तेन्ना थोडीं फुलां झडटात आनी मागीर ती गरमेन करपोन वता. हाच्या खातीर काजूचो उत्पन्न सुद्दां कमी जाला. पळोवपाक गेल्यार एका पाटीक आमकां 120 लिटर तरी ज्यूस जाय पडटा आनी 35 लिटर उर्राक आमी तितूनसून काडटा. बट ह्या 120 लिटर ज्युसा खातीर 200 किलो काजू जाय पडटा. ह्या वर्सा दर म्हयन्याक पावस पडला आनी काजूचो उत्पन्नूय कमी आसा. तरी पूण गोंयच्या लोकांची आमची कंपनी मॅडम रोजा हेच्या कडसून खूब अपेक्षा आसा. तशीच भायल्या देशा कडसून आमचो ब्रँड बीग बॉस हेच्या खातीर खूब चवकशी येयला आनी आमी 100% प्रयत्न करता ही अपेक्षा तेची पूर्ण करपा खातीर. फाटल्या 56 वर्सांनी काजूचें पीक इतलें कमी जालां हें आमी पयले फावट पळयतात. काजू हो एक सिजनल फ्रूट म्हणजे फक्त गिमाच्या दिसांनी मेळपी हें फळ. ताचें जेन्ना पीक कमी जाता तेन्ना ताचो परिणाम उर्राक आनी फेणयेच्या प्रोडक्शनाचेरूय पडटा. मात आमच्या कंपनीक आमच्या प्रोडक्शनान तितलो फरक पडना कारण फाटल्या 70-80 वर्सांनी आमी जे लोक जोडल्यात ते आमकां फेणयेचो सप्लाय कमी जावंक दिनात. तांचे सगळ्यांचे हांव मना काळजांतल्यान हात जोडून उपकार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. सोडये शिवोले हांगाचो खासकार निलेश वेर्णेकर आपली सोऱ्याची बाट्टी मायाच्या म्हयन्यान तरी चालू दवरतालो. पूण ह्या वर्साक काजू उणें जाल्ल्या कारणान ताणें एप्रिलाकूच आपलो धंदो बंद केलो. ह्या वर्सा काजीचें पीक कांयच येयलें ना. कांयच येवपाक कारण जो डिसेंबराक पावस पडलो तो कंप्लीट काजींक हार्मफूल जाल्लो. दुसरी गोश्ट सांगचें म्हटल्यार आमच्यो ह्या वर्सा ज्यो भाटयो जाताल्यो सोरो काडटाले ते आमचे अल्टरनेट डेज जाताले. सांगचें म्हटल्यार त्यो अल्टरनेट जावच्या ऐवजी त्यो 7-8 दिसांनी जावंक लागल्यो. दुसरी गोश्ट
दुसरी गोष्ट ह्या वर्सा आमी जो मेयाचो म्हयनो ताका काजींनी काम करताले आमकां सकयल येवंक गाय नासली. काजींक काय नासल्या कारणान आमी आमचे जे बाटयेचे जे इक्विपमेंट आसले ते आमी ह्या वर्सा 12-13 तारखेरूच सकयल हाडचे पडले. कित्याक काजींक काजूच ना जाले आमी वयर कशे रावतले, कारण हे पावसा खातीर आमचे सारके कंप्लीट बॅड क्रॉप येयले. देव बरें करूं बाब निलेश. ह्या सुमनांत गोंयकारांक एक खुशालकायेची खबर. आमचे अक्किला गजानन प्रभुदेसाय हाका जादवपूर विद्यापीठ कोलकाता हाणें डॉक्टरेट ऑफ फिलॉसॉफी इन सायन्स म्हूण फावो केला. हे बाबतींत आमकां अक्किला आनी म्हायती दिता. My PhD topic was synthesis of chalcogenide glasses for optical and electrical properties, and I registered for PhD in Department of Physics of Jadavpur University somewhere in 2016, I guess May 2016 might be. So these chalcogenide glasses, they are little different from the normal glasses, like silica glass, sodium silicate glass, borosilicate glass, etc. The reason is chalcogenide glasses are transparent in infrared region, like in mid-infrared region or sometimes beyond 15 micrometer. But normal glasses, oxide glasses, they are transferring from UV visible region to near infrared region. So as this chalcogenide glass synthesis is little stringent, or I might say it's little difficult, because we have to prepare in the absence of oxygen using gearbox. So for this reason, like getting a result or even getting a paper, sometimes it becomes difficult also. So I went to Calcutta somewhere in 2013 because I got an offer. I answered an interview in CSIR lab and I was selected for that interview. I joined as a project fellow in a project. After working there for 2 years, like my guide PhD, like my project supervisor, she advised me to register for PhD as my work was going a proper flow. So I registered for PhD in Jadavpur University in the Department of Physics. So afterwards, like it took little time to get good classes, to get good results. So somewhere in August 2021, I submitted my thesis. And after submitting my thesis, after 3 to 4 months, I joined in ISC Bangalore here, which is one of the topmost institute in India. So here I am working as a research associate since last 4 months. So here also I am working as a project. Here I am working with chalcogenide glasses only. Here I am learning different methods of synthesizing these glasses along with distillation process, which will help to make chalcogenide glasses free from oxygen impurities. गोंयकारांक आनी खुशालकायेची खबर म्हणल्यार फेस्टिवल दी कान्स हाणें गोंयचो तरणाटो आनी संचालक सायनाथ उसगांयकर हाचें चोलिचित्र वागरो हें शॉर्ट फिल्म कॅटेगरीन स्विकार केला. हे बाबतींत सायनाथ जो सद्याक फिल्म एंड टेलिव्हिजन इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया पुणे हांगा शिकप करता आमकां सांगता. नमस्कार. आमचे शॉर्ट फिल्म वागरो हें फेस्टिवल दे कान्स हाच्या शॉर्ट फिल्म कॉर्नराक ऑफिशियली एक्सेप्ट जाल्लें आसा. ह्या खोशयेच्या खिणार हांव पयले सुवातेर म्हाजे प्रोड्युसर राजेश आर पेडणेकर वा गायत्री पेडणेकर हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमची टीम विश्वदीप चॅटर्जी हे सावंड डिझायनर, जगांत फेमस अशे सावंड डिझायनर आमकां लाभल्यात. तशेंच कलरिस्ट हे केरळाचे लिजू प्रभाकर, म्हजो सिनेमेटोग्राफर अमे सिमेपुरुशकर, म्हजो एडिटर व्यंकटेश लागजी, बॅकग्रावंड म्युजीक जाणें केला तो अभिषेक कदम व म्हजी कास्ट जातून श्रवण फोंडेकर, सोबिता कुडतडकर, प्रणव टेंगसे, अमुदी सनाप ह्या सगळ्या टिमीक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तांचे एफर्ट्स आनी टायमा खातीर हें सिलेक्शन आयज आमकां फावो जालां. तशेंच वागरो हें शॉर्ट फिल्म हांव म्हज्या आवयक सुकन्या उसकयकर हांकां डेडिकेट करतां. वागरो ही एका जोडप्याची काणी जी एका गांवांत रावता आनी सरभोंवतणची जी परिस्थिती आसा ती तांकां आपलो फुडार कसो पळोवपाक वा कसो चिंतपाक एका बरोबर भाग पडटा हाजेर एक ल्हानशी आमी काणी केल्या. तेन्ना हांव सगळ्यांक ह्या सगळ्या जो मोग तुमचो येता ताज्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. हांव गोंयचो सायब जावन आसा पास्कोल दे चिकाली हाचो हो नवो तियात्र. 14 वर्सांचे पिरायेरसून पास्कोल दे चिकाली जो गांवांत चिकाली कोलवाले हांगा रावपी हाणें सद्याक 9 तियात्र बरयल्यात आनी डिरेक्ट केल्यात. पास्कोल दे चिकाली हाणें आपल्या तियात्रांत नवे नवे कलाकारांक भाग घेवपाक संदी दिल्या आनी हो आपलो नवो तियात्र हांव गोंयचो सायब हाचे बाबतींत आमकां सांगता. हालींच हांवें म्हजो नवो तियात्र रिलीज केला. हांव गोंयचो सायबा
हो तियात्र हांवें बरयला गोंयचे वयर कम्युनल हार्मनी वयर आनी गोंयांत कितें घडटलें आनी कितें घडपाचें आसा आनी ताचें सोल्युशन हें हांवें ह्या तियात्रान दाखयलां आनी हो तियात्र म्हजो लोकांनी सारको मानून घेतला आनी लोक चड खुशी जाल्या असलो टॉपीक हांवें हाडून हो तियात्र तुमच्या मुखार दवरला म्हणून सगळ्या लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हो तियात्र फस्ट स्टेजीसून म्हजो इतलो आवाज जाला तियात्राचो की लोक सारके उर्बेवूच जाल्यात हो तियात्र म्हजो पळोवपाक दुसरी खबर हांव ह्या तियात्र फिल्डान येयल्यार 10-11 वर्सां जालीं कॉमर्शियल सायडीन येयल्यार आनी ताचे पयलीं हांव म्हाज्या गांवांनी तियात्र बरयतालो आनी ह्या 10 वर्सां मोदें हांवें जायतेच कलाकार उटपण केल्यात जे खेळान नासताले जे कलाकार जे कॉलेजींनी बी आपल्या एक्टींग करता तांकां हांवें वयर काडल्या आनी आयज म्हाका उर्बा भोगता की हांवें 14 नव्या कलाकारांक हे स्टेज फावो केल्या आनी आयज ते व्हडल्या व्हडल्या ट्रुपांनी परजळटात खरेंच शाबासकी फावो ह्या भुरग्यांक जे म्हाका एप्रोच करतात आनी तांकां हांव हे संदी दिता हे तियात्रांनी भितर सरोन मोगाच्या न्हू ह्या म्हज्या नव्या तियात्रान 2 फामाद सिंगर आसा रुजार दे बेनावली आनी ज्युनियर रेगन तसोच पालकाचो खोडेगांव खांबो बाब जुस्तियानो फेर्नांदीस सांगेचो जाणेन 30-35 वर्सां हे स्टेजीर काम करून आपणें नांव जोडलां तोय म्हाका ह्या तियात्रान सांगात दिता आनी मोठो खान मारता म्हज्या तियात्रान तशेंच म्हजे सदांचे कलाकार आसात तांकां हांवें वयर काडल्यात आनी खरेंच उर्बा भोगता की हे म्हजे जे तियात्रीस्ट जे आसात ते खान मारून हो तियात्र बरो फुडें व्हरतात म्हणून मोगाचें न्हू हो म्हजो वावर हांव म्हज्या गोंया पासत केला सो मागता तुमी सगल्यांनी येवन हो शो म्हजो पळोवचो आनी हो शोआचें नांव आनीकूच फामाद करपाचें आनी हे सगळे मरेकात पावपाक ही म्हजी विनंती तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब पासपोल दी चिकाली तुवें आमकां तुजो वेळ दिलो म्हूण समजता आमचे तियात्र मोगी तुजो तियात्र हांव गोंयचो साहेब जरूर पळयतलें म्हूण गेल्ल्या सुमारांत कला अकॅडमी आनी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हाणें तियात्र दीस इन्स्टिट्यूट ऑफ मिनेज ब्रिगॅन्झा ऑडिटोरियम हांगा मनयलो कोंकणी तियात्र माचे वयले खोडेगांत वावराडी हांकां ह्या दिसाक दिनवासनी दिली. हांव केनी झुजाद कला अकॅडमी गोवा तशेंच तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आनी इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रिगॅन्झा हांचो उपकार आठयता कित्याक तांणी आमकां 12 कलाकारांक 12 आर्टिस्टांक हो पुरस्कार दिवन व्हड मान फावो केलो म्हणून तशेंच म्हाका चड खुशी भोगता कित्याक हो पुरस्कार आमी 12 कलाकारांक आमकां 12 कलाकारांक गोंयच्या गव्हर्मेंट सरकारा थ्रू गोवा आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे हाच्या हातींतल्यान फावो जालो म्हणून तशेंच हांव कला अकॅडमी ऑफ गोवा आनी तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आनी इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रिगॅन्झा हांकां विनंती करता की जे परी तांणी आमकां हो पुरस्कार दिवन आमचो मान आनी रेस्पेद दवरला तो तशेंच तांणी आमचे जायते कलाकार आहात आमचे जायते तियात्रीस्ट भाव भयणी आहात जे कोणाक हो मान आजून फावो जावंक ना हांव म्हजी विनंती हो मान तांकांय दिवंक आनी तांचो दर्जो आनी उमेद वाडोवंक. तर आयकुप्यानो ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार कोंकणींतल्यान खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून मेळुया दुसऱ्या सोमारांत ते मेरेन मोग आसूं दी.